आकाशवाणी पणजी. नमस्कार. साहित्य अकादमीचो 2025 वर्साचो बाल साहित्या खातीरचो पुरस्कार साहित्यिका नयना आडारकार हांकां फावो जाला. त्याच निमतान आयकुया तांचे कडेन संवाद. तांचे कडेन उलयतात चंद्रिका पाडगांवकार. नमस्कार. हांव चंद्रिका पाडगांवकार तुमकां समेस्तांक येवकार दिता. इश्टानो, साहित्य म्हळ्यार भाशेच्या माध्यमांतल्यान व्यक्त केल्ले उमाळे, गिन्यान, अनुभव, भावना उक्तावपाचें एक साधन म्हळ्यार साहित्य अशें म्हटल्यार जाता. कथा, कादंबरी, कविता, ललित लेख, नाटक, विनोद, बालसाहित्य अशा विविध प्रकारांनी साहित्याची रचना जाता. हातूंतल्या चडशा प्रकारांक हाताळपी साहित्यिका श्रीमती नयना आडारकार आयज आमच्या स्टुडियोंत आसात. 2025 वर्साचो साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार तांकां फावो जाला. नयनाबाय, नमस्कार. नमस्कार. तुका अंदू वर्साचो म्हळ्यार 2025 वर्साचो बाल साहित्या खातीर आशिल्लो साहित्य अकादमीचो राष्ट्रीय पुरस्कार फावो जाला. नयनाबाय, नमस्कार आनी तुजें अभिनंदन. देव बरें करूं. हो पुरस्कार जाहीर जातकच तुजी प्रतिक्रिया कितें आशिल्ली? म्हाका खूब खोस जाली, कारण हांवें चिंतून नाशिल्लें की म्हाका केन्ना साहित्य अकादमीचो पुरस्कार बी मेळटलो. हांव म्हज्या सातत्यान प्रामाणीकपणान म्हणजे बरोवप करतालें आनी एक्सपेक्टेशन नाशिल्लें, म्हणजे हें नाशिल्लें, पण मेळटकच खोस जाताच न्ही. एक मनीस म्हणून म्हाका खूब खोस जाली की हांव जें कितें करतां कार्य ताका कोण तरी एक फाट ठोप दिता. बरें दिसलें की म्हज्या कार्याची दखल घेता अशें म्हाका दिसलें आनी खूब खोस जाली. बेलाबायचो शंकर आनी हेर काणयो ह्या पुस्तका खातीर हो पुरस्कार फावो जाला. तर हातून ह्या पुस्तकाचें खाशेलेपण अशें कितें आसा? पुस्तकाचें खाशेलेपण म्हळ्यार हांवें हातूंत एक वेगळो प्रयोग केला की आमी सातत्यान हांवें पळयलां की चडशीं पुस्तकां जीं आसा तीं पारंपारीक जी काणयो आसता की एक आसता राजा एक राणी अशें आनी मागीर सुखाची जाली निमाणें कितें तरी जाता अशे तरेन एक पारंपारीक काणयो आयिल्ल्यो आसा. हांवें म्हज्या कथा संग्रहान वेगळो प्रयोग केला. म्हणजे आतांच्या वेळावयली भुरगीं तीं कितें फेस करतात, इश्कोलान कसल्या तरेचे प्रॉब्लेम फेस करतात, अथवा भुता खेतांचे कितें सांगता तांचेर विश्वास बसता न्ही, मागीर ते तांचेच मनांतलें सगळें काडून उडोवपाक, पण तें खंयच्याय तरेन तांकां प्रीच करून न्ही की अशेंच करूंक जाय तशेंच करूंक सांगनासतना तांची तीच आपुणूच सोदून काडटा सगळें तातूंतल्यान मार्ग. अशे तरेन हांवें त्यो काणयो मांडले. म्हणजे एक वेगळेपण दिवपाचो प्रयत्न केला जे आतांच्या भुरग्यांक खूब आवडटलें. अशे तरेन हांवें एक प्रयत्न केला. एक कुतूहल म्हणून विचारता तुका, नयना, तुका ह्यो काणयो कश्यो सुचतात? कश्यो सुचतात ते म्हणजे सांगूं नजो. भुरगीं म्हजो वीक पॉयंट. म्हणजे भुरग्यां मदीं हांव खूब रमतां. अजुनी भुरग्यां मदीं नाचपाक बीन लागता म्हणटा तूं कितें नाचता भुरग्यां मदीं. ह्या भुरग्यां मदीं जेन्ना हांव भोंवता तेन्ना म्हाका तांचें भाव विश्व कळून येता की तीं खंयच्या लेवलाचेर विचार करतात, तांकां कितें जाय आसता हाजें हांव म्हजो सोद घेता. असो म्हणजे तांकां कितें जाय, उगीच कितें सांगलें भुरग्यां आतां आमी पयलींच्यो बीन काणी सांगतकूच ती रोखडी ताका एक जाप दुसरी आसता तांची, ती कितें तें आपूण एक ताका मार्ग सुचयतात. म्हणजे तांच्या मदीं खूब तशी प्रतिभा आसता. भुरग्यांक जी प्रतिभा आसा म्हणून हांव कितें करता तांच्या मदीं भोंवता, तांच्या मदीं उलयतां, तांचे कडेन जाणून घेता आनी तांकां कशें जाय, तांकां कितें जाय आसतलें, कितें गरज आसा काळाची हें पळोवन हांव काणयो बरोवपाक लागता. काळाची गरज म्हणलें न्ही, म्हणजे काळाची गरज अशें म्हणजे तुका कितें म्हणपाचें आसा तातूंतल्यान? आयची भुरगीं सामकीं म्हणजे इतली ती हुशार आसतात की आमी केन्ना केन्ना सांगता पळय अशें अशें जालें आनी तांकां तें आमी तें पटून घेता. अशें जाता कितें सांगता, अंधविश्वासाच्यो कसल्यो काणयो सांगतालीं भुरगीं आमकां जाणटेपणांत. म्हणजे भुरगीं जाणटीं सांगतालीं आमकां, आमी ती मानून घेतालीं. आमकां अशें भूत दिसता आनी कितें जाता, अशें केलें अशें जाता, काळें माजर गेलें अशें आमकां कितें कितें दिसतालें. आतांची भुरगीं क्वेश्चन करतात, कित्याक जाता हें, कितें म्हणटा, तुका खंय दिसलां म्हणून तांच्या मनांतलो भंय काडपा खातीर पयलींच्यो काणयो कश्यो आसताल्यो की तांकां देख दिताले की अशी अशी देख, म्हणजे तुज्या काणयेची ही देख, आनी भुरगीं मागीर ती पाठ करतालीं. ही देख कसलीच देख पाठ करून बीन दिवपाक शकना, ती मागीर तें बोर जाता. भुरग्यांक आपसुकूच कळूंक जाय काणयेंतल्यान की बाबा ह्या काणयेन अरे हें त्या भुरग्याक अशें भोगता अशें केलें जाल्यार हांवें हें करचें ना, हें भुरग्याक आपसुकूच कळपाक जाय. अशे तरेच्यो काणयो हांव घडयता मुद्दम, म्हणजे भुरग्यांक खातीर मुद्दम. म्हणजे तुका म्हणपाचें आसा की आधुनीक काळांतलीं भुरगीं जी आसात ती आतां बरीच हुशार आसात आनी तांच्या मनान अनेक प्रश्न आसतात आनी प्रश्नाच्यो जापो ती सोदतात आनी ती विचारतात. आनी ताका लागूनच अशे तरेच्यो काणयो तुज्या रचनेंतल्यान निर्माण जातात. आनी आज त्या पुस्तकाक पुरस्कारूय बी फावो जाला. पुरस्कार मेळटकच खंयच्याय साहित्यिकाक खूब उमेद जाता, खूब आनंदाची गजाल. पूण दर साहित्यिकाक किंवा दर पुस्तकाक पुरस्कार मेळटलो अशें
ना, पण असो तुज्या जिवनांतलो एखादो प्रसंग जो हो पुरस्कार आसा आनंदाची गजाल, पण असो एखादो प्रसंग जो साहित्याच्या मळार तुका अनुभवाक आयलो की जातूंतल्यान तुका खूब उमेद जाली. हय, हांव एक सांगू शकता की आमी कारवार एक अखिल भारतीय परिशद आशिल्ली आनी तेन्ना आमी हे देवी ही कविता वाचली. आनी ह्या कवितेंत कितें आसा की एक सर्वसामान्य बायल जी दिसपटे जी भोगणार भोगता ती देवीक विचारता की देवी तूं एक दीस तरी तुज्या गर्भकुडींतल्यान भायर येवन हांव जें सोंसतां, एक सर्वसामान्य बायल जी सोंसता तें तूं सोंसूं शकतली काय कितें अशी ती प्रश्न करता. आनी ही अशे तरेची कविता हांवें ती मांडली आनी म्हजें ज्या तरेन हांव हें करता कविता सादर करता तशें म्हणून हांव सदचे भशेन सकयल देंवलें आनी गेलें. जाल्यार प्रेक्षकांतल्यान एक बायल येयली आनी तिणें म्हाका घट्ट व्यंग मारली आनी म्हाका म्हणपाक लागली तुमी म्हजी कविता बरयल्या, म्हजी काणी बरयल्या. आनी म्हाका तेन्ना अशें दिसलें की म्हजें जिवन सार्थ जालें सारकें आनी म्हाका एक व्हडलो पुरस्कार मेळ्ळो. खंयच्याच पुरस्काराक ती तोड वचची ना. बरोबर, म्हाका दिसता ती तिका आपलीच काणी दिसली आसतली आनी तिणें ती येवन तुका अशी व्यंग मारली. तुवें इतर साहित्य प्रकार जे आसात ते बी हाताळ्ळे, म्हणजे आतांच तुवें उल्लेख केलो कवितेचो, देवी ह्या कवितेचो, तर कविता बरयता तूं आनी कविता संग्रह तुजे आयिल्ले आसात. तर हे बाकीचे जे साहित्य प्रकार आसा ते बी तुवें कशें कितें हाताळ्ळे? आनी म्हाका दिसता प्रत्येक जाण आपापली एक शैली घेवन मुखार वता. जशें एखादो कवी आसा जाल्यार तो कविता बरयता किंवा ललीत निबंध बरयता. तुवें ललीत निबंध बरयले, तुवें कथा बरयल्यो, तुवें बाल साहित्य बरयलें, तुवें विनोद बरयले आनी तुवें कविताय बरयल्या. तर अशे तरेचे वेगवेगळे जे प्रकार आसात ते कशें कितें तुका शक्य जातात? खरें पळोवपाक गेल्यार हांव मूळ म्हजो धर्म तो कवितेचो. हांव कवयित्री. म्हणजे म्हजे सगळ्यो सुख दुख्खाच्यो ज्यो भावना म्हजे कडेन निगडीत आसा पळय त्यो सगळ्यो कवितेंतल्यान हे जातात, म्हणजे प्रकट जातात. म्हाका कितें एक म्हणजे सुखाचो खीण आसा, हांव गुणगुणटां, कशें तरी वळीत कविता जावन येता अशें ना, पण अशीं उतरां गुणगुणपाक लागता. दुख्ख जातकच म्हाका एक खंय तरी जाणीव जाता दुख्खाची आनी ती उतर रुपान म्हजे कडेन येता कवितेंतल्यान. कवयित्री हांव मूळ. बाल साहित्य हांव भुरग्यां कडेन म्हणजे चड लागणूक आशिल्ल्यान, चड लागींपण आशिल्ल्यान हांव बाल साहित्य रचपाक पावलें. पयलीं पसून आंकवार आसतना सुद्दां पयलीं आसा म्हाका काणयो आयकुपाक आवडटाल्यो आनी मागीर हांव त्या भुरग्यांक काणयो सांगपाकूय म्हाका आवडपाक लागल्यो. पयलीं हांव बरयनाशिल्ल्यो काणयो, पण सांगतात पयलींच्यो काणयो सांगता हांव घडोवपाक लागलें आनी करता करता म्हाका मागीर आवड निर्माण जाली की बरोवचें म्हणून. आनी म्हाका हरिप्रकाशनान ही संद दिली की तुमी काणी म्हाका बरोवन दी म्हणून. म्हणजे तांच्या वतीनच्यान म्हजें पयलें पुस्तक आनी मागीर सतत म्हाका सातत्यान हांव बरयत रावलें. मागीर बाल साहित्य तशें जालें. ललीत लेख हाचें कितें जालें की हांव दिसपट्टो बयशींतल्यान प्रवास करतालें. ज्या हांव खंय वाठारांत रावतालें खंय बिराडा निमतान आनी कितें थंयच्या लोकांक हांव पळयतालें. सगळो दादलो जावं बायल सगळो सर्वसामान्य जो समाज आसा तांचे भोगणार कितें, तांची व्यथा कितें, तांची सुख कितें, सुखां म्हणजे कितें, हें सगळें पळोवन म्हाका तातूंतल्यान दिसपट्टी जी म्हणजे विचारधारा चलताली म्हणजे तकलेन तातूंतल्यान हें ललीत निबंध म्हजे तयार जाले. आनी कथा म्हणशी जाल्यार केन्ना केन्ना एक प्रसंग तुका टोचून वता सामको. वास्को एक हें जाल्ली, मर्डर जाल्ली आनी ती सामकी म्हणजे एका बायलेचो एक घोवान केल्लो खून सामकें मनाक लागलें म्हज्या. कितें म्हणटा हें केलें आनी स्वता हांवें पळयलें थंय. तें खूब मनाक लागलें आनी आपशींच तें रावूं नजो जालें आनी तो कितें जें भायर येता तें कवितेन मावना. तें हांव एक ललीत लेख बरयता तो येतलें म्हणून येना तें जालें. ती कथा जाली, म्हणजे कथा जाली. अशें तरेन हांव कथाय बरोवपाक लागलें आनी म्हाका जेन्ना कळ्ळें की ताजो एक प्रत्येक हाजो म्हणजे बाल साहित्याचो एक रसीक वर्ग आसा, हाजोय एक वाचक वर्ग आसा, म्हणजे कथेंचो एक वाचक वर्ग आसा, तेन्ना म्हाका जाणवलें की आय कॅन रायट इट आनी हांव तें बरोवपाक लागलें आनी अशें तरेन सगळें बरयत गेलें. अनेक पुरस्कार तुका फावो जाल्यात. गोवा राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार 2024-2025 गोंय सरकाराचो यशोदामिनी पुरस्कार तुका फावो जाला. डॉक्टर TMA पै फाउंडेशन प्रशस्ती पुरस्कार तुका फावो जाला. सरस्वतीबाई साहित्य पुरस्कार केरळाचो तुका फावो जाला. अशे अनेक पुरस्कार तुका फावो जाल्यात. तुज्या साहित्याची दखल बऱ्याचशा संस्थांनी घेतल्या. ही खूप खरेंच एक नोंद करपा सारकी गजाल नयना पाय. पण हो सगळो जो लेखनाचो जो वावर आसा तुजो ताजे खातीर वेळ दिवप खूप म्हत्वाचो आसता. कारण एक बायल मनीस म्हणटकच सगळें हाताळचें पडटा. ताचे रांदची कुडी ताचेच कडेन आसता, सबंद घर ताचे कडेन आसता, कितें हाडप व्हरप बाजार हें तें सगळें एक बायल मनशेक सांबाळचें पडटा. तर हें सगळें करता आसतना साहित्या खातीर कसो कितें तुवें म्हणजे वेळ दिलो, कशे तरेन ताची निर्मणी जाता?
खंयचो वेळ खरं म्हणजे योग्य आसता. संसारा खातीर संसार रथाची चाक म्हणटात, दादलो आनी बायल, एक चाक दादलो एक चाक बायल, म्हणटकूच संसार चलोवपा खातीर दोगांचें तितलेंच योगदान म्हत्वाचें. पण केन्ना केन्ना अशें जाता की बायल त्या वाठारांतूच आपल्याच जें कितें आपल्याक आखून दिलां पळय संवसाराची जबाबदारी, तातूंतच गुरफटून उरता. तिका कितें कितें बरोवपाचें आसता, कितें आसा, तिका वेळ नासता, तिका स्वताचो स्पेस आसना कुशीन, तिका तो निर्माण करचो पडटा. आतां निर्माण करचो पडटा म्हणजे कसो, संवसार तर ती कुशीन काडूं शकना, संवसारांतली सगळीं जीं कामां आसा ती करचीच पडटा तिका. आनी तिका मागीर ते खंयच्यान तरी, जर तिका सामकें स्वस्थ बसपाक दिना, ती खंयच्यान वेळ काडटा. रातची उठली रातची बरयता, नाजाल्यार आनी केन्ना वेळ मेळटा तेन्ना कितें बरोवन खरडून दवरता, तशें करून ती बरयता. हें बरयताच. हांव जाल्यार केन्ना केन्ना जी लटक्की सबब सांगता थोडी बायलां की ना म्हाका वेळूच मेळना, तें हांव मानना. कित्याक वेळ मेळत ना कोणाक, कोणूच असो फूल टायम लेखक म्हणून बसना. म्हणटकूच मेळटात आपल्या मदीं कितें आसा न्ही साहित्य निर्माण करपाचे जे गूण आसा ते जर भायर काडपाक जाय जाल्यार आपण खंय तरी वेळ काडपाकूच जाय. म्हजो चडसो वेळ सगळीं जाणां अख्खें घर जेन्ना सुशेगाद न्हिदता तेन्ना म्हजी साहित्य निर्मणी सुद्दां पयलीं ती प्रक्रिया चालूच आसता दिसभर काम करतना सुद्दां, पण जेन्ना सगळें घर न्हिदता तेन्ना म्हजी साहित्याची प्रतिभा भायर सरता. ती कागदार त्या वेळार सामके ते जे उफाळे आसतात किंवा उमाळे असतात ते बरोवप जाता, कारण सगळीं जाणां सुशेगाद जाली म्हणटकच ह्या वावराक सारके अशें आपलो असो वेळ मेळटा. बरोबर तुजें. भायर सुंदर पावस पडटा आनी म्हाका दिसता तुवें कविता बरयल्यात, खूब अश्यो बऱ्यो बऱ्यो कविता आसात तुज्यो. तातूंतली एक म्हाका दिसता बरी एक कविता जावन येता. एक कविता म्हणटा, म्हणजे मोग आनी पावस हांचें खूब लागींचें नातें, आनी पावसा कडेन ही प्रेमिका कशा रुपान पळयता ताचें हें आसा. वाऱ्यान घाली शीळ रानां, शिरशिरायत पानन पानां, शीळताची मोरपाख तन मनार भोवडायत काय, भोवडायत काय. वाऱ्यान घाली शीळ रानां, मळबा वेंगेन कुपां घिट्टी, याद जावच्यो ताज्योच भेटी, यादी यादींनी काळीज फुटून कुपावरी गळत काय, गळत काय. वाऱ्यान घाली शीळ रानां, मिर्ग ओलो पावसा झेलो, धर्तरेर शिंवल्लो, म्हज्याय मिर्ग ओल्या साळक पाकळ्या, भंवर म्होंव चोरीत काय, चोरीत काय. वाऱ्यान घाली शीळ रानां, धर्तरेच्या वेंगा भितर घुस्पलो पावसा शिंवर, जीण म्हजी पानवेल, मशिंग तो जायत काय, जायत काय. वाऱ्यान घाली शीळ रानां, शिरशिरायत पानन पानां, शिरशिरायत पानन पानां. सुंदर कविता, अतिशय सुंदर कविता नैनाबाय. म्हाका एक सांग, ह्या खंयच्याय कवीक, खंयच्याय साहित्यिकाक तुका जर कितें सांगचें आसत, म्हणजे कशे तरेन ताणें मुखार वचचें, किंवा नवोदित साहित्यिकां खातीर तुका कितें सांगन दिसता? हांवें एक म्हणजे आमकां, हांव सुद्दां साहित्यान आयलें न्ही, साहित्यान आमकां कशें घडयलें, म्हणजे साहित्य कशें म्हणून घडयतना म्हाका दिसता आमच्या वाचनाचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसा. सामके भुरगीं आसतना आमी चांदोबा वाचतालीं, भुरग्यांच्यो काणयो वाचतालीं, खंयची मासिकां वाचतालीं, आनी मागीर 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 आमी वाचपाक लागलीं. मराठी, हिंदी सगळ्या भाशेंतलीं आमी वाचपाक लागलीं. तशें वाचन आयज काल भुरगे करतात काय कितें, हाचो दुबाव येता. कित्याक तांकां जर कितें विचारलें, तुमी कोणाचें, सादेंच धरा, तुमी एक कोंकणी साहित्य बरयताचो एक नवोदीत जर मेळ्ळो, थंय कोणाचें कितें वाचलां म्हणल्यार ती सामकी ब्लँक आसता. ती म्हणटा ना आमी कांय वाचूना, ती बरयतात. आनी केन्ना जर हांवें तांकां एकदां एक दोनदां हांवें तांकां अशें सजेस्टूय केलें की तुमी वाचन करूं जाय, हें ना मागीर ताजो ठोसो बसता आसा. आमी तशें कांय आसना. वाचन तुका कितें जाता, जेन्ना तूं वाचता न्ही तेन्ना तुका कळटा की साहित्य खंय पावलां, आमी खंय आसा, आनी आतां साहित्याच्या मळार लोक खंय खंय पावला, खंय खंयचे विशय घेतात, कशा तरेन ते विशय घेतात. जो एकूच विशय आसा तो हांव तर त्याच पद्दतीन जर येता, हांव पिकलो आनी कितें तें करच्या परस एक वेगळ्या पद्दतीन कशें म्हणलां ताणें, ताका कसले वेगळे वेगळे आयाम दिवंक शकता. हें जेन्ना तूं वाचन करता तेन्ना तुका लक्षांत येता. आनी वाचन सामकें गरजेचें. तशें कितें बरोवपाक बसतना तुका शब्द संपदा जाय आसता, ती केन्ना मेळटा, जेन्ना तूं वाचन करता.
हें वाचन गरजेचें आसा. तशेंच लेखकाक लोकांची मनां वाचपाचो, लोकांचो फेस वाचपाची एक गूण आसूं जाय. कित्याक केन्ना केन्ना वाचनानूच सगळें मेळटा अशें नासता. एक मनीस आसा, त्या मनशाचो चेहरो पळोवन ताजी भावने कडेन तूं हें जाता, कितें जाता ताजे भितर तुका सरपाक मेळटा आनी तूं तें जें कितें ताजे कितें अणभव आसता ते तुज्या मदीं तूं येता केन्ना जेन्ना तूं ताज्या मदीं समरस जाता. हे गूण तांच्यांनी कळोवपाक जाय. आनी एक आसा की आमी कितें बरयता तेन्ना तें सगळ्यांनी वा वा हात दाखयलें बोट दाखयलें म्हण तें वा आसना. जर कोणी ताका सांगता फक्त ते थम्सअप दाखयतात आनी तांकां दिसता तें वा म्हणून. पण ताज्या परस कितें चुको असो समज दाखयता, एक चूक दाखयता समज कोण, जाल्यार ती समजून घेवपाक जाय. ती कशा रितीन आपणें सुदारपाक जाय हें पळोवपाक जाय. आनी एक आमी लक्षांत घेतलां की जेन्ना कवी संमेलनाक येता, आत्तां येतना वाटेर हांवें कविता बरयली म्हणटा, कविता तशी येना. कवितेचो एक प्रोसेस आसता. उगीच आयल्यान कितें बरयलें म्हूण गावपाक ती घोळपाक जाय. ते कविता म्हूण येवपाक जाय. उगीच येवंक जाय म्हूण उतरां 4 उतरां हाजेर बरयलें म्हण कविता जायना. ताजो एक प्रोसेस आसता. तो प्रोसेस तुजे मदीं घोळत आसता आनी घोळून जातकच जें कितें येता पळय तें सुंदर येता. त्या खातीर कविता कितें बरयली की परत परत वाचा. आपण खंय चुकलां, खंय तातूंत कितें वेगळेपण येता हातूंत लक्षांत घे. परत परत वाचपाक जाय. बरयलें सोडलें लोकांनी वाचलें तशें कांय आसना. हांव खुबदां म्हणटा पळय आमी बरयलें की जालें, तशें कांय आसना. वाचन सामकें म्हत्वाचें. हय, बरोबर तुजें. वाचन खूब म्हत्वाचें आसता आनी कोणें जर मार्गदर्शन केलें जायत जाल्यार तें आपणावपाक जाय. कारण आतां प्रत्येकाक अशें दिसता की आपूण बरयता तें योग्य बरयता आनी बरोबर आसा. पूण कितें समाजा खातीर आयज जो समाज आसा त्या समाजाच्या धर्तरेचेर जर पळयत जाल्यार आधुनिकता जी थोडीशी बाळगून त्या तरेन विचार जावपाक जाय. आनी भाशा शैली खूब म्हत्वाची आसा. भाशा जर बरी जातली, प्रगल्भ जातली जाल्यार वाचन म्हत्वाचें आसा. मागीर ती खंयचीय भाशा आसूं, खंयच्या साहित्य प्रकारांत भाशेक खूब म्हत्व आसा, उतरावळीक खूब म्हत्व आसा. आम्हा घरी धन शब्दांचीच रत्ने, शब्दांचीच शस्त्रे यत्न करू. शब्दचे आमच्या जीवाचे जीवन, शब्दे वाटू धन जनलोका. अशा ह्या शब्दांची महती संत तुकाराम खूब सुंदर तरेन सांगतात. आनी ह्या शब्दांची साधना तूं करता, ह्या उतरांची साधना करता, कोंकणी मायेची तूं सेवा करता. नयनाबाय, अशेंच तुवें बरोवचें, संस्कार दिवपी अशें साहित्य तुजे कडल्यान निर्माण जावचें आनी समाजाचें व्हड कार्य तुवें करचें. समाजा खातीर तुवें एक वेगळे दिकेन तुवें काम करचें अशी सदिच्छा दवरून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. देव बरें करूं. साहित्यिका नयना आडारकार हांची चंद्रिका पाडगांवकार हांणी घेतिल्ली मुलाखत आमी आयकली. विशय आशिल्लो साहित्य अकादमीचो 2025 वर्साचो बाल साहित्या खातीरचो पुरस्कार नयना आडारकार हांकां फावो जाला. त्या निमतान तांची ही मुलाखत आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.